नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. एसटी आरक्षण संबंदान फुडली दिका थारोवपा खातीर फाल्यां पणजे बसका जातली अशी माहिती आमदार गोविंद गावडे हांणी दिल्या. धनगर समाजाचो आस्पाव एसटी विभागान जावचो म्हूण आयज धनगर समाजाच्या वांगड्यांनी मोले हांगा बसका घेतली. हर घर तिरंगा मोहीम आयज सावन सुरू जाता आनी ती ह्या म्हयन्याच्या 17 तारखेमेरेन चलतली. शिरोडा हांगा कृशी आनी हरीत वाठाराक घटमूट करपा खातीर जलस्रोत मंत्री तशेंच आमदार सुभाष शिरोडकर हांच्या फुडारपणान रोप वांटप उपक्रम जालो. पुराय खबरो. गोंय एसटी आरक्षण कायद्याची अधिसुचोवणी जारी जाल्या उपरांत राज्यांतल्या राजकीय घडणुकां मदीं नेट आयला. कायद्यांची अधिसुचोवणी जारी जाली आसली तरी मतदारसंघ आरक्षणाची अधिसुचोवणी जारी जायमेरेन लढो सुरूच दवरपाचो निर्णय एसटी समाजाच्या फुडाऱ्यांनी घेतला. आंदोलनाची फुडली दिका थारोवपा खातीर फाल्यां सोमारा एसटी समाजाच्या फुडाऱ्यांची पणजे बसका जातली अशी माहिती आमदार गोविंद गावडे हांणी दिली. इतले मजगतीं एसटी मदीं आस्पाव जावपा खातीर धनगर समाजाच्या वांगड्यांची मोले हांगा बसका जाली. धनगर समाजाचो एसटी मदीं आस्पाव करपाची मागणी बसकेन जाली. सद्याच्या आमदार आनी इत्सुकां कडल्यान वेंचणुकेची तयारी सुरू आसतना एसटी आरक्षणाक लागून एसटी मदल्या इत्सुकांचो आंकडो वाडत आसा. हाका लागून सगळे कडेन असंतोशाचें वातावरण तयार जालां. हर घर तिरंगा मोहीम आयज सावन सुरू जाता आनी ती ह्या म्हयन्याच्या 17 तारखेमेरेन चलतली. नागरिकां मदीं देशभक्ती वाडोवप, राष्ट्रीय एकचार घटमूट करप, भारताचें सांस्कृतीक दायज दाखोवप हो ह्या मोहिमेचो हेत आसा. वंदे मातरम ह्या राष्ट्रीय गिताक अंदू 150 वर्सां पुराय जाल्ल्यान ह्या मोहिमेक खाशेलें म्हत्व आसा. हे मोहिमेक लागून देशभरांत वंदे मातरमचें सामुहीक गायन आनी तिरंगा यात्रा घडोवन हाडटात. विद्यार्थ्यांक वेगवेगळ्या शिश्यवृत्तीचो लाव मेळपाक आधार जोडणी सक्तीची आसा अशें शिक्षण संचालनालयान राज्यांतल्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांक कळीत केला. ह्या शैक्षणीक वर्सा खातीर ट्रायबल वेलफेअर संचालनालयान आधार पेमेंट ब्रिज सिस्टीम वरवीं विद्यार्थ्यांच्या बँक खात्यांत शिश्यवृत्तीची रक्कम जमा केल्या, पूण फकत 47% विद्यार्थ्यांक ही रक्कम मेळ्ळी जाल्यार 53% विद्यार्थ्यांचे बँक खातें आधार कार्डाक जोडिल्लें नाशिल्ल्यान तांची रक्कम तांकां मेळूं शकली ना. ही गजाल मतींत घेवन शिक्षण संचालनालयान राज्यांतल्या सगळ्या सरकारी अनुदानीत आनी बिगर अनुदानीत माध्यमीक, उच्च माध्यमीक आनी खाशेल्या शाळांच्या मुखेल्यांक खातीर परिपत्रक जारी केलां. खंयचोय पात्र विद्यार्थी शिश्यवृत्ती सावन वंचीत उरचो न्हय, हाका लागून सगळ्या पात्र विद्यार्थ्यांनी आपल्या बँक खात्यांक आधार लिंक करचें गरजेचें आसा हें शाळांनी पळोवचें अशें शिक्षण संचालनालयान मागलां. तशेंच प्री मॅट्रीक शिश्यवृत्ती येवजणेच्या अंमलबजावणी खातीर गरजेची म्हायती गुगल फॉर्म वरवीं भरून धाडची अशी सुचोवणी शाळांक दिल्या. भारत छोडो चळवळींत वांटो घेवपी सगळ्यांक उपराष्ट्रपती सी.पी. राधाकृष्णन आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज आर्गां ओंपलीं. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत श्री मोदी हांणी सांगलें, तांचें धैर्य दर एका भारतीयाक सदांच उर्बा दितलें. महात्मा गांधीजींच्या फुडारपणांतल्यान प्रेरणा घेवन भारत छोडोचो ह्या ग्लोरियल कॉलान भारताच्या स्वतंत्र संघर्शाक नवी उर्जा दिली आनी वसाहतवादी सत्तेंतल्यान मुक्त जावपाचो लोकांक अखंड निर्धार तयार जालो अशें प्रधानमंत्री हांणी सांगलें. दोळे बरे आसल्यारूच सैम पळोवन ताचो आनंद घेवंक मेळटा. त्या खातीर दरेकल्यान दोळ्याची काळजी घेवन आनी नेमान दोळ्यांची तपासणी करून घेवची अशें आवाहन गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियानाच्यो अध्यक्षा तशेंच शिरोडा जिल्लो पंचायत वांगडी डॉ. गौरी शिरोडकर हांणी केलो. गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियान, बोरी जिल्लो पंचायत वांगडी पूनम सामंत आनी मातोश्री सेवाधाम आरोग्य सेवा ट्रस्ट मुंबय हांच्या जोडपालवान कासारवाडो बेतोडा हांगच्या श्री साईबाबा देवस्थानाच्या सभामंडपान आयोजीत केल्ल्या मोफत नेत्र चिकित्सा शिबीर कार्यावळींत त्यो उलयताल्यो. ह्या शिबिरांत 300 वयर नागरिकांचे दोळे तपासून तांकां वखलां वांटलीं. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आनी सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आनी सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन.
एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. शिरोडा हांगा कृशी आनी हरीत वाठाराक घटमूट करपा खातीर जलस्रोत मंत्री तशेंच आमदार सुभाष शिरोडकर हांच्या फुडारपणान रोपां वांटप उपक्रम जालो. दर वर्सा फाटल्या 6 वर्सां सावन शेगीत रोप वांटप उपक्रम राबयतात. निरंकाल वाठारांतल्या वेगवेगळ्या वाड्यांचेर नागरिकांक काजू, आंबे, कवाथे, सुपारी तशेंच मसाले आनी फळ पिकांची रोपां वांटली. दर वर्सा 25,000 परस अदीक रोपांचें वांटप करतात. रोपां वांगडाच कृशी अवजारां दिली वतात. शेतकऱ्यां वांगडाच लागवड करूंक इच्छा आशिल्ल्या नागरिकांक ह्या उपक्रमाचो लाव घेवपाक मेळटा. कोंकणीची राखण आनी जतनाय करपाचें काम शणै गोंयबाब हांणी ते काळार केलें. ताचो आदर्श आमचे मुखार आसा. आमी फुडल्या 3 वर्सां शणै गोंयबाब सर्तीची 50 केंद्रां जावन ह्या कथनाचो वावर पुराय गोंयांत पावचो अशें मत उदका सांबाळ मंत्री सुभाष शिरोडकार हांणी शिरोडे शणै गोंयबाब कथाकथन सर्तीची इनामां वांटप समारंभाक उलयतना मांडलें. हे वेळार श्री कामाक्षी संस्थानचे अध्यक्ष राजन कामत बुडकुले, जिल्लो पंचायत वांगडी गौरी शिरोडकार, सचिव विशाल खांडेपारकर, अध्यक्ष महेश पारकर, उपप्राचार्य ज्योती शिरोडकर, संयोजक आकाश गांवकर, भंडारी फ्रांसीस फर्नांडीस आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. ह्या सर्तीचो निकाल असो आसा. गट पयलो येत्ता 1 ते 4 मेरेन पयलें इनाम मनस्वी शेटकर, दुसरें अस्मी जोसफ, तिसरें तनिष्का गांवकर हाका फावो जालें. दुसऱ्या गटान 5वी ते 7वी मेरेन पयलें इनाम आरुष पै, दुसरें ऋतुजा कामत, तिसरें स्वरा कोळेकार जाल्यार तिसऱ्या गटान येत्ता 8वी ते 10वे मेरेन पयलें इनाम भावेश शिलकार, दुसरें अवनी कुट्टीकार, तिसरें एनसीओ मोंतेरो हांकां फावो जाला. सॅफ आनी उद्देजक दिपिका शेट्टी हांणी मुख्यमंत्री रोजगार येवजणेच्या आदारान गोंयांत जिलेटोची ह्या इटालियन पद्दतीच्या आयस्क्रीमीचो गोंयांत एक यशस्वी वेवसाय सुरू केला. अमेरिकेन काम केल्या उपरांत दिपिका हिणें कितें तरी वेगळें तयार करपाचें सपन घेवन गोंयांत पावल दवरलें. सिंगापुरांत जिलेटो तयार करपाचें प्रशिक्षण घेवन तिणें 2024 वर्सा शिवोले हांगच्या पुला लागसार वेल्वेट क्यूब जिलेटेरिया आनी कॅफे उगडले. वेवसायीक जिलेटो तयार करपाची उपकरणां म्हत्वाचीं आसतात. तातूंत गुंतवणूक 20 लाखां परस चड जाल्या अशें दिपिका हांणी सांगलां. तिका मुखेलमंत्री रोजगार येवजणेची म्हायती मेळ्ळी. येवजणे वरवीं तिका अर्थीक मजत आनी बायलां उद्देजकांक मेळपी खाशेले फायदे मेळ्ळे. तिचो हो प्रवास हेर बायलांक उर्बा दितलो अशी आस्त दिपिका हांणी उक्तायल्या. हांव 3 वर्सां पयलीं US गेल्लें कामाक म्हणून, पण म्हाका तें काय आवडूंक ना. म्हणून हांवें डिसायड केलें की परत येवपाचें. परत येवन कितें तरी करपाक जाय आसलेलें म्हणजे स्वताचें. जेन्ना आमी जेलाटोचे बद्दल आयकिल्लें युएसाक वचून, तेन्ना की खंय ना खंय तरी अशें दिसलें की हे एक वेगळो प्रकार आसा आनी म्हाका दिसता गोंयांत कोणूच करिनासलें, स्पेशली लेडी एंटरप्रेनर म्हणून कोणूच करिनासलें. म्हाका चीफ मिनिस्टर रोजगार येवजणेचे बद्दल म्हज्या पेरंट्सांनी सांगलेलें की लोन स्कीम आसा गव्हर्मेंटा तर्फे. हांव लेडीज आसल्या कारणान कितें जालें की तेंच्यांनी म्हाका सांगलें की तुका स्पेशल बेनिफीट मेळूं शकता म्हणून. सो हेजो म्हाका खुबसो फायदो जालो. आमची मशिनरी जी आमी यूज करता जेलाटो मेकिंगाक ती खूब एक्सपेन्सिव्ह आसता. हेज्याक लागून म्हाका खेळ गोवा टेनिस बॉल क्रिकेट संघटने वरवीं 11व्या मिनी 14 वर्सां पिराये सकयल्या राष्ट्रीय टेनिस बॉल क्रिकेट सर्त 2026 खातीर गोंयच्या चले आनी चलयांच्या पंगडांची निवड करपा खातीर फाल्यां 10 ऑगस्टाक निवड चांचणी आयोजीत केल्या. ही चांचणी फाल्यां दनपारां 3 वरांचेर माशेलांतल्या शारदा इंग्लीश हायस्कुलाच्या मैदानाचेर जातली. इच्छुकांनी आपली कागदपत्रां घेवन वेळार हाजीर रावचें अशें गोवा टेनिस बॉल क्रिकेट संघटनेन कळीत केलां. हवामान. पणजी वेधशाळेन दिल्ले म्हायती प्रमाण ह्या म्हयन्याच्या 15 तारखेमेरेन राज्यांत मध्यम ते हलको पावस पडपाचो अदमास आसा. फुडले 6 दीस पावसा संबंदान कसलीच शिटकावणी दिल्ली ना. परतून एक फावट मुखेल खबरो. एसटी आरक्षण संबंदान फुडली दिका थारोवपा खातीर फाल्यां पणजे बसका जातली अशी माहिती आमदार गोविंद गावडे हांणी दिल्या. धनगर समाजाचो आस्पाव एसटी विभागांत जावचो म्हूण आयज धनगर समाजाच्या वांगड्यांनी मोले हांगा बसका घेतली. हर घर तिरंगा मोहीम आयज सावन सुरू जाता आनी ती ह्या म्हयन्याच्या 17 तारखेमेरेन चलतली. शिरोडा हांगा कृशी आनी हरीत वाठाराक घटमूट करपा खातीर जलस्रोत मंत्री तशेंच आमदार सुभाष शिरोडकर हांच्या फुडारपणा खाला रोपां वांटप उपक्रम जालो.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचें फुडलें खबरापत्र तुमकां फाल्यां सकाळीं 7:25 मिनटांचेर आयकुपाक मेळटलें. तो मेरेन नमस्कार.